आणि इष्टांनो, आज एक संस्था 25 वर्सांचो तांचे अभिनंदन करता तांच्या कार्याचो नियाळ उदोवन पळयलो आणि खरेंच खूब बरें दिसलें। हांव तांचें अभिनंदन करता संस्थेचें आणि पण ताचे बरोबर एक शिटकावणी दिता की 25 वर्सां पुरी जाल्या हाचो अर्थूच असो की तुमी सुवर्ण महोत्सवी वर्सा कडेन वाटचाल करूंक सुरवात केल्या आणि ही वाटचाल तुमची यशस्वी जावची, बरी जातली हातूंत म्हाका मातूय दुबाव ना आणि ती जावची अशें हांव मागतां आणि ही संस्था चडांत चड व्हड जावची अशें मानतां। इश्टांनो, तुम्ही पळयलें आसतलें उदळ म्हाका वात सारकी दिसना, पण त्यो ज्योती दिसतात आणि अश्यो असंख्य ज्योती हांगा आसात। तश्योच आमी 4 ज्योतींचो सत्कार केलो हांगासर आणि म्हज्या मुखार अश्यो कितल्योश्योच पेटलेल्यो आणि प्रकाश देणाऱ्यो अश्यो ज्योती हांगा आसात। दिंडीत पळयलें हांवें, ताचे नंतर ते दिंडीत नाचतात तेंय पळयलें आणि त्या सगळ्या ज्योतीक पयलेक फावट हांव वंदन करतां। इश्टांनो, 70चो जेन्ना तालुक्यांत बेळगांव जिल्ल्यांतल्या आणि कारवार तालुक्यांतल्या कारवार जिल्ह्याच्या जोयडा तालुक्यांतल्यान अश्यो आसात आणि हाची आमी याद दवरूंक जाय। पण म्हाका ह्या इतिहास परस 60च्या दशकांत बिंबलांत वेळिगेचो एक मनीस म्हाका मेळ्ळो, शंकर रामा गांवकार ताचें नांव। तेन्ना तो 75 वर्सांचो सुमार आशिल्लो, ताका ताची वर्सां खबर नाशिल्ली। ताणें एक कवन म्हळें आणि तें कवन ताचे भाशेंत पराक्रमी भोव झाले राणे सांकळीचे नगरी, दहड मारुनी त्यांनी जोडिले गांव 60-70 अशें तें कवन आसा। आनी हें कवन मागीर हांव आनीक 2-4 लोकां कडल्यान सत्तरीत आयकलें। दहडाचे 2 अर्थ आसात। दहड म्हळ्यार अशी एक जमात, रानटी जमात हांगा आशिल्ली, तांकां मारून राणेंनी सत्तरी वसयली, हें खरें न्ही। दहड म्हळ्यार एक प्रकारचो रानटी निवडुंग, जाका आमी निवलकाणो अशें म्हणटात। तो वेगळ्या वेगळ्या प्रकारचे वेगळ्या वेगळ्या प्रजाती निवलकाण्याच्यो ज्यो आसा निवडुंगाच्यो, तातूंतली एक रानटी निवडुंगाची जात असो जुन्यांतल्या जुन्या कोशांत अर्थ मेळटा। आणि हाचो अर्थूच असो की ते मारून तांणी गांव वसयले 60-70। हाकाय अशें म्हणटात की म्हादेच्या एका तिराचेर 60 गांव आणि दुसऱ्या तिराचेर 70 गांव अशे भशेचे हे गांव तांणी वसयले। आणि ताचे मागीर जे दुसरें त्या राण्यांची सलामी दिवपाची एक इल्लीशी हें आसा, ती म्हळ्यार सर सरामले वाज तुरामले भरकटी बंदूक सलाम की गुळी धनीसाहेब महाराज राम राम हो राम राम, हेच ताणें सांगलेलें। अशा प्रकारच्यो अनेक खबरी सत्तरीत आशिल्ल्यान सत्तरीक एक स्वतःचे अशें एक सांस्कृतिक अस्मिता असो हांव शब्द वापरता, एक सांस्कृतिक व्यक्तिमत्व, कल्चरल आयडेंटिटी सत्तरीक आसा आणि ती जपचेलें काम शांतादुर्गा कला मंचा सारखे संस्था करता तांणी तें चालू दवरूंक जाय, तातूंत खंड पडूंक जायना अशें म्हाका दिसता। इश्टांनो, जें सोंपलें ताच्यात जितें रावपाची तांक नाशिल्ल्यान तें सोंपलें अशी म्हणणी आसा। हांव उरफाटें म्हणटा, जें सोंपलें ताका नवसंजीवनी दिवन जिवंत दवरपाची आमकां आमचे कडेन म्हणजे म्हजे कडेन बी आमकां शक्त नाशिल्ली। आमी ताका नवसंजीवनी दिवंक शकले ना, ताका लागून तें गेलें। लावणी पोवाडो अशे प्रकार महाराष्ट्रांतली न्ही, हांगासरली सत्तरींतली अशे प्रकार सत्तरींत आशिल्ले एका वेळार। अजुनूय कोणाकय तातूंतलें खबर आसूंक शकता। हांव थकलां, हें काम तुमी करूंक शकतात। वेगळ्या ज्या लोकसरिता पुस्तकांत घातला तातूंतलो
ताचे कडल्यान मेळ्ळलो. आमी 2 दिवस ताका बसून ताचें रेकॉर्डिंग करून दवरलें कला अकादमीत. केन्ना 1975-76च्या काळांत, आतां हांव नकळो कितें आसा तें, पण हे अशा प्रकारचें काम आतां दवली मांडाची इतली उत्कृष्ट अशा प्रकारची सांगीतीक रचना अशें आमी जाका म्हणूंक शकतात, तो दवली मांडाची गितां. आतां कितली शिल्लक आसा ती. सांस्कृतीक पुरस्कार ज्या बाईक मेळ्ळो त्या लक्ष्मी हरवळकर कडेन हांव कांय वर्सां पयलीं, वर्सां जालीं खरें म्हळ्यार, आयकूं येना. ताका लागून म्हजें काम थोडेंशें उरलां. म्हजी एक विनंती आसा तुमच्या संस्थेक की शक्य जाल्यार दवली मांडाची जितली गितां मेळटात, आयज मोबायलचेर ती रेकॉर्ड करूं येता, ते रेकॉर्ड करून दवरची, हाडची. ताचे फुडें कितें करपाचें हाचो विचार हांव करतां. कित्याक तर कला अकादमीचें संगीत महाविद्यालय आनी कला महाविद्यालय, कॉलेज ऑफ म्युझिक हांकां हांवें आत्तां सांगलेलें की अशा प्रकारची गितां मेळून ताचेर स्वाद चडोवन एक गोंयच्या लोकसंगीताचो एक वैशिष्ट्यपूर्ण अशा प्रकारचो ठेवो लोकां मुखार हाडूंक जाय. आनी हें काम करपाक 25 वर्सां तुवें पुरी केल्या. तुमचे सगळे कार्यकर्ते पळयले जाल्यार अजून म्हणजे म्हजे सारखे जावंक ना. म्हणजे जाचो अर्थ असो की तुमी हें काम हातांत घेवचें अशें हांव मना पासून विनंती करतां. म्हाका हांगा आपयलो इश्टांचो उशीर खूब जाला. हांव केन्ना म्हाका म्हज्या मनांत आयल्लें आसता की 70तल्या मनशाक भूक लागना अशें म्हणुया, किंवा 70तल्या मनशाची भूक कला प्रकारांनी भागता, ताची भूकय भागता. आनी तें आज हांगासर जाल्लें दिसता. म्हाका हांगा आपयलो 2 शब्द उलोवपाची संद दिली.